फाटी जो अटॅक जाल्लो आणि प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीन तसे बाकीचे जे गोंयभर जे 70 भाग घे, केपें भाग घे, काणकोण भाग घे, हांगा जो ह्युमन आनी एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हे चालूच आसता. आणि आमी खुबशे इन्सिडंट पळयले फाटले फावटी. जो आमचो पालसरे गांव आशिल्लो थंय जाता, मागीर आमचे प्रियोळान, पिसगाळ हांगा अटॅक चालूच आसता, जावं तेंचे जे जे लागवड करता तेजेर अटॅक जाता. आणि हो जो इन्सिडंट जालो तो सारको एक एसेंब्लीचे तोणार आसतना जाला. एसेंब्लीचे तोणार ते लागून हो इन्सिडंट हांगा खंय तरी हेजेर सोल्युशन काडपा जाय. आयज आमी जो धर्मा गिरोडकर आशिल्लो तेंच्या घरा कडेन गेल्ले तेन्ना तेंच्यांनी एक्सप्लेन केलें आमकां कितें कितें जालें तें. तो आजून तेजे एक ट्रॉमान कसो आसा तो धर्मा गिरोडकर, जाणटो मनीस, आनी कसो सर्वाय जालो, कितें जालो, ती हांगाची जी ग्रामदेवता आसा कामिणी देवी आनी सातेरी देवी तीच जाणा, आनी तिणेंच म्हणपाचें तें वाचून हाडलो तेका. पूण आयज हें कित्याक लागून जाता हेंवूय आमकां समजोवपा जाय. आयज हो आमचो प्रियोळ वाठार आसा, हांगचे सगळे कश्टकरी समाज प्रत्येक जाणा तेंची जी लागवड आसा ती सगळी दोंगरांनी, थंय ते वयता, थंय तांकां काम करचें पडटा. आनी तेन्ना हे ह्युमन आनी एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हे एक खुबशे वाडलेले आसा. आमकां बरें दिसलें की आमी जेन्ना बसलेले तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे 2 स्टाफ येयल्ले, आनी ते स्टाफ थंय एक तेंचो एक एप्रोच बरो आशिल्लो की हेल्पिंग नेचरान ते हांगा येयल्ले, आनी दोगूय जाणांनी खुबशे कितें आमकां शेअर केलें थंय. आनी आमी सरकारा कडेन मागता, आतां जर हांगचो स्थानीक आमदार बाब गोविंद गावडे हो जर एसेंब्लीन इश्यू काडटा, तसोच आमच्या आमदारा कडेन हाचो उलोवप जातलें. काल आमी बसलेले, हांगचे डिस्कशन जालें तेन्ना आमी हांगचो इश्यू आमी हो जो कितें कितें हांगा जे हें आसा तेंचे कडल्यान आमी जाणून घेतले कितें कितें प्रॉब्लेम आसा ते. आनी आमचे थोडे जे आमकां दिसता दोळ्या फुड्यान की तांकांय खुबशे इक्विपमेंट मेळपा जाय. फॉर एग्जाम्पल आयज ड्रोन सर्विलन्स जायना हांगा, येदी व्हडली स्टेट, खुबसो खर्च जाता हांगा, सगळे कडेन डिफॉरेस्ट्रेशन जालां, डिफॉरेस्ट्रेशना लागून हे प्रॉब्लेम जाल्लो सगळे जे पयलीं हे आतां जे कॉन्फ्लिक्ट वाडलेले आसा ते रिसेंटली वाडलेले आसा, आनी ते डिफॉरेस्ट्रेशन इज वन ऑफ द मेजर रिजन तेका लागून. आनी ते लागून हे प्रॉब्लेम जाता सगळे. आयज तांकां उदक पिवपा मेळना म्हूण ते सकयल येता, मागीर तेंचेर खंय ना खंय तरी एक तेंची जेन्ना टेरिटरी चेंज जाता तेन्ना तेंचे भितर एक झूंज जाता भितर, ज्यो धिरयो जशें आसता, जावं आमचे सादे जर कुत्रे सुद्दां आसा जाल्यार तांकां एक टेरिटरी आसता, तशीच जनावरांची टेरिटरी आसता. हें आतां हेजेर सिरियस विचार करपा जाय, कित्याक ही टेरिटरी तेंची चेंज जाल्ल्या कारणान ते आतां ही कॉन्फ्लिक्ट वाडत गेल्ले आसा. खंय ना खंय तरी तेवूय जे डिपार्टमेंट आसा तेवूय खंय तरी हतबल जाल्ले आसा, कित्याक तेंचे कडेन कांय हें ना. मेन म्हणल्यार तूं मनीस वचोन थंय सोदपाक शकना सगळें. ते लागून ड्रोन तांकां दिवंक जाय, ते आमी काडटले एसेंब्लीनूय बीन. ड्रोन हें आसपा जाय, परमनंट स्टाफ हें मेन इम्पॉर्टंट, रेस्क्युअर परमनंट स्टाफ हेवूय तांकां दिवंक जाय. आनी लोकांचे मदीं अवेरनेसाची खूब कमी आसा. म्हणल्यार फाल्यां सकाळीं अटॅक जालो जावं आनी कितें जालें तेंचे वयर तेंच्यांनी सर्वायव कशें करप. आतां ही पयलींची टॅक्निकान तेणें ते एक आवाज केलो, ते टॅक्नीक जी पयलींची ओल्ड टॅक्नीक आशिल्ली तितून आवाज केलो, त्या लागून लोकांक कळ्ळें. जो जर हांगा आनी थोडे वेळ उरतालो जाल्यार खबर ना कितें जातालें. म्हणून म्हणटा देवीक आमची जी कामिणी देवी आसा तिजे लागून तेजो आयज जीव वाचलेलो आसा. पूण खंय ना खंय तरी आतां अवेरनेस कॅम्पेन जावपा जाय. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी बाकीच्यो ज्यो लोकल बॉडीज आसा तांकां घेवन हे कॅम्पेन जावपा जाय, आनी हें कळपा जाय भितर. आनी एसेंब्लीन हेजो आवाज उठोवपाकूच जाय, कित्याक आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन कांय ना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन रेस्क्युअर जाय, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन बाकीचे इक्विपमेंट जाय, लोकां मदीं अवेरनेस जाय. सादो ड्रोन जर एक बारीक भुरगो सांगपाक एकदा ड्रोन हें केलो जाल्यार सगळे कडेन मेळोंक शकता म्हणून. तो आतां तो हांगा दिसता लोकांक रातचो दिसता, आनी लोकांक आतां कोणूच थंय वयर वचना म्हणटा, तेंचे लागवड आसा थंय वचना कोणूच. ते आतां तेजेर एक उपाय जाय म्हणल्यार तो म्हणल्यार तेका खंय तरी आतां तो लोकांचे मदीं भंय आसा, आनी फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक शकता की तेजेर अटॅक केलो परत लोकांनी जाल्यार तो आनी सकयल येवपाक शकता. जशें आमी फाटल्या दिसांनी बेतोडे वाठारांत पळयल्लो, फोंड्या वाठारांत भर वस्तीत भोंवताले, तशें जावपाक शकता. आनी हें खंय ना खंय तरी हेजेर उपाय जावपा जाय. आमच्या वाटेच्यान आमी जे हें आसा तें उलयतले. तेजी जी कंडिशन आसा तेजी तो कंप्लीट ट्रॉमान आसा बाब धर्मा जो आमचो, आनी ते सिनियर सिटीजन थंय, आनी सामको ट्रॉमान आसा. तेजेर आमी हें करतले. तेका खूब इंजरीज जाल्ले आसा, तेजे जो भितरल्यान स्टिचीस पडलेलो आसा, सूज येयल्ली आसा पांयाक आनी हेका.
आणि मागता की प्रत्येकान आता जे असेंब्ली आसा थंय उलोवंकूच जाय. 70च्या वाठारांचो जो MLA आसा तेकाय सांगता तेणें उलोवपाक जाय. मागीर केपें वाठारांत जे MLA आसा तेणेंय उलोवपाक जाय. बाकीच्या सगळ्यांनी उलोवपाक जाय. मेन रिजन हेजें डिफॉरेस्टेशन. आणि हें इतकें डिफॉरेस्टेशन गोंयान केन्नाच जावं नाशिल्लें. हेज्या पयलीं तुमी फाटले रिकॉर्ड्स काडून पळया. फाटले रिकॉर्ड्सा प्रमाणे इतके कॉन्फ्लिक्ट केन्नाच जावं नाशिल्लें. आतां तुमी डिफॉरेस्टेशन काडलें तेंची टेरिटरी चेंज जाता. ते आपले सर्वायवल लागून दुसऱ्या हितून एरियेन येता आनी हें सगळें जाता. हें एक्चुली मुख्य कारण तेजें. आनी हेका लागून आवाज उठोवचो पडटलो. नाल्यार आमचे जे लोकल लोक आसा तांकां फक्त पॉलिटिक्साक तुमी यूज करनाका. आपले कश्टकरी समाज आपुणूय ते समाजाचो हे समाज तें जावंक जायना फुडें. हे लोकांक आतां न्याय जाय. न्याय मेळपाकूच जाय कशेय भशेन. आनी तेका लागून आमचो MLA बाब विरेश बोरकर जो RGPचो MLA आसा तो MLA जर हेतून आवाज काडलो जाल्यार तेका सपोर्टूय करतलो. आमचे तरेन आमी जे हें आसा तेंचे कडेन उलयलां आमी कशें कितें करपाक शकता तेजें सोल्युशन कितें काडपाक शकता हें सगळें उलयल्लें आसा. हांगा सगळी ट्रेनिंग कितें आसपा ती जावंक जाय हें आमी उलयलां सगळें. आनी हेजे प्रमाणे फुडें जातलें. आनी हें हांगा चालूच आसा सगळे कडेन चालू आसा. प्रियोळ वाठारांत तर चालूच आसा सगळे कडेन. आनी तेजेर थोडे दीस आवाज जाता मागीर तो आवाज बंद जाता. त्या लागून तेजेर जेंकां आमी कायदो करपाक धाडला तेंच्यांनी कायदे करपाक जाय. तेंच्यांनी फक्त सांत्वन करप ना. जे MLA जावं कितें आसा तेंच्यांनी गटार आनी रस्ते बांदपा लागून थंय उबे रावन थंय नाल्ल फोडपाचें काम MLAचें न्ही. तें काम बाकीचे कॉन्ट्रॅक्टर बाकीचे लोकल बॉडी आसा जे रिप्रेझेंटेटिव्ह तेंचें काम. MLA आसा तेंच्यांनी कायदे करप. आतां तेजेर कायदो येवपाक जाय. फॉरेस्ट लॉ स्ट्रॉंग जावपाक जाय. आनी जे ह्युमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जाता तेजेर आतां कायदो येवपाक जाय. आनी हो कायदो करपा लागून म्हाका हांव आस बाळगितां की बाब गोविंद गावडे तो तेजेर उलयतलो. आनी आमचो MLA कडल्यान जर तुजें सगळें सारकें आसा जावं तुजें जें हें आसा जाल्यार तेजेर तेका साथ मेळटलो. आयज आमी सावयवेरें आसा. जो आमचो जो इन्सिडंट घडला ते बाबूक आमी मेळपाक गेल्ले ताका मेळ्ळे. तेणी त्या बद्दल आमकां सगळी म्हायती कसो हें जालो तेजो हल्लो जालो गोव्या रेड्याचो तेणी आमकां सांगलें आसा. आनी त्या बद्दल सविस्तर म्हायती तुमकां आमच्या बाब RGचो विश्वेश नायकान सगळें तुमकां सांगलेलें आसा. आनी कालूच ताका गोविंद गावडे येवन हांगा मेळोन गेला आनी तांकां सांगलां आपूण ह्या विशयी एसेंब्लीक उलयतलो तेजेर आवाज उठयतलो. पूण आयज खरी गरज आसा की हे एसिडेंट कितें घडटा. आमी ह्या एसिडा अशे ज्यो गोश्टी घडटात गोव्या रेड्यात न्ही वाघ सुद्दां खुबश्या गांवांनी भोंवता. खुबश्या जाणांक तेजो पासून त्रास जाता. आनी हे सगळे त्रास जाता की जे आयज आमचे जे गांवचे जे दोंगर आशिल्ले हे दोंगर नश्ट जायत चल्ले आसा. त्या दोंगरार बिल्डिंगो कंस्ट्रक्शन जाता आनी हे कंस्ट्रक्शन जाल्ल्या कारणान ही जनावरां आबूज जाता. आनी तिंका जे खंय तिंका मोकळो ओपन स्पेस दिसता थंय ती धांवन वयता. कित्याक तेंचो पोटा पाणयाचो प्रश्न आसता. तेन्ना हांव मागता ह्या सरकारा कडेन की आतां एसेंब्ली आसा हे एसेंब्लीक जे आमच्या RGच्या वतीन पोगो बिल तेणी घातलेलें आसा. आनी हे पोगो बिलान जे लँड प्रोटेक्शन हो कायदो आयज खरें म्हणल्यार गरज एकदम गरज आसा की आमचे जे दोंगर शेतां भाटां गांव राखतले नाल्यार हो लँड प्रोटेक्शन कायदो आसा हो कायदो पास करून घेवपा खातीर लोकांनी आवाज उठयचो. आनी जे हेजेर उलयता पळय न्ही तेजेर हांव मागता लोकांनी ताका सपोर्ट करचो की हो कायद्याची आयज गरज आसा म्हणून. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार आणि येवकार. आज जी जनावरां गांवांत येवन अटॅक करता लोकांचेर हो खरी तरी एक विशय जावन सेन्सिटीव विशय आसा. आनी जे बहुजन समाजाचे लोक आसा आनी जे ट्रायबल म्हण OBC म्हण जावं SC म्हण हे लोक हे दोंगरांनी रावपी लोक. आनी हे लोक आपली रोजी रोटी हे दोंगरांनी रावनूच आपले पोट भरतात. आनी कितलीशीं जनरेशनां जालीं हे जनरेशनांनी तेंचो हो कल्चरूच आसा म्हणजे जो दोंगर कोसोवपाचो जावं झाडां पेडां लावपाची आनी ती आपले वसावळेर हाडून आपले पोट भरपाचें हो फॅक्टर जाल्ले असले कारणान जी जनावरांची सुद्दां जी सिस्टम आशिल्ली ती पयलीं खंय तरी बरोबर आशिल्ली. आनी आज सगळो इको बॅलन्स खंय तरी डिस्ट्रक्ट जाल्ले कारणान आतां सुद्दां जे गव्हर्मेंटान आसा ते जे जमनी कन्वर्ट करून व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी कन्वर्ट करून थंय कॉन्क्रिटायजेशन करून लोकांचो इको बॅलन्स जो आसा म्हणजे जनावरांचो आनी मनशाचो हो खंय तरी बिगडलेलो आसा. आनी तेका लागूनच ही जनावरां सगळीं गांवांनी येता आनी नेचर सगळो डिस्ट्रक्ट जाल्ले कारणान हो अटॅक जाता. सो हें बंद करतलो जाल्यार पयलीं सरकारान अशें डिसिजन घेवपाक जाय जे आनी आमकां डिस्ट्रक्शन नाका. मेगा कन्स्ट्रक्शन नाका. मेगा प्रोजेक्ट नाका. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून गोंय काबार करपाचें आमकां आनी नाका. हो इको बॅलन्स आमकां सांबाळून दवरतले जाल्यार हे जनावरांच्या अटॅका पासून सावध रावतले जाल्यार
हें सगळें बंद जावपाक जाय आनी आमचें माणकुलें गोंय हें गोंयकारां खातीर उरपाक जाय इतलेंच आयचे घडये सांगता. देव बरें करूं.